हाय ग्रेस फॅमिली. कशें आहाय सगळीं? समजता सगळी बरें हाय म्हण. हय, आनी आमी चोय न्हेसोन बी सारकी रेडी जायन भायर सोताय. अनायरा गेले डेंटिस्टा बरे. ओके, सो तेगे वयलो तुम चोयलो आसता ब्लॉगां. हय, तेका डॉक्टरा बरें वयलोलें, बट तेका बऱ्या पडोना हिंगा, अजून पेन आहा तेगेलो. सो आतां वयताय मास्कट किम्स आमगेले, you know हांव थिंगा ट्रस्ट करता. सो हांव आतां थिंग वयताय, दाखयताय तेगे दांतांक कित जालें तें. चड चॉकलेट खाता तें चेडूं न्हू गो? ना. ना. ओके. गाडी येताय ताका. आनी आमी येयलो इंचय पयल करपाक, रील करपा येयलोली, डान्स रील. तुम सगळी हाटी लागलो न्हू म्हज्या हजबंड आनी वायफ कराय मू. ओके, सो रील येयला आसतलो, आतां ब्लॉग लेट येतलो, बट रील येयला. आनी मोग दियाय. ओके, जायतो रिला. फर्स्ट टायम हांवें लायक डान्स केले शें करील. आनी ओके, सो चल आतां बाय जाता आमी. येस, आनी आनी कोणाकली बी न्यू कांतरां येताय जाल्यार आम कॉलेब दिवपा इसरो नाका. ओके ओके, चल बाय, मागीर मेळटाय. मेळटाय. 2 hours later. आनी चोय आमी पावली न्हू रे आफ्टर 2 hours. हय, चल let's go. आतां अनायरागे कित सांगत तो चोया. डॉक्टर तीत काडपा पड जा, चोया तुगेली दाडी, चोया कितें म्हणटा. Let's go. हेंच आलू बेबी बी तो हांच हेंच हेंच ओपन कर बाबा. हाय अलिया, अलिया यो आम थिंगे बसया, यो ते सायडी. आनी चोय आमी आतां वेटींग एरिया बसोन आहाय. आनी अलिया चोय तेंगेले पेबल्स काडे वाजांतले. ना ना, आनी काडे. आनी हें चोय अनायरा, अनायरा दुखोता रे दाडी मातशें हा. आतां तुवें तेका वखद दिला न्हू? तूं कित कोत गो? चोय तेंगे हितू तूं काण काण हाडटा आसली आं पेबल्स. टू न्हू? चोय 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 हुंयच काडटे चोय तेंगे. लिया रे, डॉक्टर तुका तापयतली. चयली डॉक्टर येयली. पुरो पुरो. 1 hour later. सो हें चोय जालें, अनायरा गेलें डेंटिस्ट. आनी हें चोय दाखय रे, अनायराक उलोवपा जायना. अनायरा गेलो तूं एक्स्ट्रेक्ट केलो. सो चोय अनायराक उलोवपा जायना. आनी तेगेलो दाड काळ्या न्हू रे, सो तेका भितर इन्फेक्शन जालां. सो तेगे दाड काळ्या आनी तेका नीव येतली ती बेबी दाडी तेगेली, ती वचपा आहलोली. ओके, त्रास कोता ती तेका, वचना ती न्हू रे दाडी. सो आतां तेका नीव येतो हुंय ती मिल्क तूथ. आनी चोय ही चोय चोय दोगांय कित कोताय ती हॉस्पिटला भायर बलून हें कोताय, बबल्स बबल्स सोटाय. काम काम या बाबा, काम यो चोया तांकां. तूं कोणाका तूं वखद गायला तोंडा हें गायला हा. काम Aliya, let's go. Come here, car go car. अच्छा दीदी बरें वस. आलू तुगलाय काडे दांतू तुगे ती दुख नाही. तूं चॉकलेट खात न्हू रे? आ फू कर रे, फू कर, कर फू कर, एश एश गुंडाय. आं yes, very good. Again again. अरे आप कर इसको, आप कर फू, आप कर फू. ओके, खंय गेले? हॉस्पिटलान गेले. ओके, सो जालां आमगेलें हिंगा आतां चोय किमसां. आनी आतां वयताय अनायर आयस्क्रीम कितें दिताय. डॉक्टरान सांगलां ताका आयस्क्रीम दी मू. सो आयस्क्रीम दिताय आनी ताका 2-3 दीस लायट फूड दी म्हळां. सो या एक्चुली म्हाका काडपा नाका आहलो तेगे ती दाडी, बट लास्ट टायम आमी येयले ते दोणार क्लीन केल्लें तें केल्लें, बट मातशें इन्फेक्शन मेळ्ळें ताका. आनी दोतोरान सांगिलां आपूण कितलें क्लीन कोर फील केल्या देखून you know तेगे दुखत रावतो म्हूण सांगिलां. आनी मागीर एश कोन स्कूल पेड्यार जाता you know तेगे इस्कला हें जाता. सो आयज इस्कला धाडूं ना तेका, आमी हिंग येवपा जाय म्हूण. सो ऑल कांय ना, डॉक्टरान सांगलां ही तेगेली मिल्क मू दुदाचें, सो तें वयतली एज it is. ती वचपा आहलो तेगे ती तेका त्रास कोताली, वचना आहलोली. आनी तेका आनी येता भितू आनी एक दाड येता. सो येस, आनी येच हिंग बबल कोता दाखयता तुमकां. कर हात कर, पोतून कर. ओ my God, अरे बिग वन कर, बिग कर, फू गुंडाय गुंडाय. हो तूं येना कितें रे? चल या आमी कारां. तुवें बबल फुलयता गाडी या, बट गाडी फुलोवपा मेळना, गाडी जायना हिंगाच भायरूच. तूं आयस्क्रीम खाता रे? तुका बरो न्हू आयस्क्रीम? दिदीकू हा म्हळ्यार आयस्क्रीम. आं टुटोय गे कर. अरे अरे बबल्सां लागल तेंचा. रेस्ट घेताय? ओके चल बंद कर, रेस्ट घेताय ही. ओके चल आतां कारां या, रेस्ट घेया मातशें वगत. ओके बबल्स फुलय आनी आनी कोता रेस्ट कोत म्हणटा न्हू रे तूं. चोय. A few moments later. आनी आमी येयल्या चोय आतां आग्रहम इंडियन रेस्टोरंटा मास्कट. अलिया बरोबर जेवण जेयतलें न्हू रे? अलिया सांगत म्हाका गाडी रुचीक रुचीक यम्मी यम्मी जेवण न्हिदेला. आनी चोय आनो आनो 45 मिनट्सान हा म्हळा न्हू रे, बट वेरी लायट फूड. बरी फ्लावर्स आहा चोय रे, बरें रोयले न्हू वाज. हय तेसलीच मोताय चोय ती न्हू, अमको टायम फुलताय ती, मागीर मोताय चोय. तेंगली सगळी मेले आख्खी. चल या, चल वयता आतां भितर. बरी फ्लावर्स. तेंगे विशू फेस्टिवल आहा न्हू तें जेवण. सो हेंचय आमी भायर बसले, बरें दिसता हिंगा न्ही रे. सो आतां आमी जेयताय, पोटा सारकी भूक लागल्या. आनी आनो भूक लागलो ना रे? हिंग कितें जालें रे तुका? आनी चोय आमी थिंगा भायर सरली because तेंक कडेन आतां सद्या जेवण ना, आमकां लेट जालो न्हू. आतां तेंगे व्हडली स्नॅक्स बी तेसले. सो तें हांवें आमचें पोट भरपा ना, आमकां सारकें मिल्स सारकें जेवपा जाय. सो तेका लागून आसली आतां दुसरे कडेन वयतली. सो चोया, आमकां लेट जालो न्हू, सो आमी जेयलो न्ही, पोटाक भुका. सो चल दुसरे कडेन चोया. अरे आलू दुसरे कडेन या मरे. शॉपिंग हे फकत शॉपिंग हे मामा भशेन जालां शॉपिंग करपा न्हू रे. चल या, let's go. आमी आतां दुसरे रेस्टॉरंट वयताय जेवपाक. मागीर तेच हाडला शॉपिंग या. ओके बाय क्रिस फॅमिली कर. सो आतां आमी येयल्या चोय MRE restaurant. चोया आतां हिंग जेवण मेळटा जाल्यार आमकां. Let's go. सो इचोय आमी येयली MRE रेस्टॉरंटा आनी हिंग मेळ्ळां आमकां न्हू रे जेवण. फायनली फायनली जेवण मेळ्ळें. हय 4 जालीं हिंगाच. सो आतां आमी जेयताय आनी आमगे बेबी आयस्क्रीम खाता मागीर रे. बरी कोल्ड कोल्ड आयस्क्रीम दुखता जातलो. हांव त्या रोटा सारकें. सारको खूंय आलो गो तुगे दांत, तूं सारको भितर येयना आलोलो. केसो रोडा रे तें, बरें रोड तें. चॉकलेट न्हू, आयस्क्रीम दी तेका, आयस्क्रीम. आं सॉरी सॉरी, इन्याकू हा मुसता, सॉरी. तुगे काड्या रे तूं खायनाका चॉकलेट? चोय दिदीन चॉकलेट खायल्ली चोयला, तेगे तीत काडो. हय, तेगे तीत काडो. हय. दीदी खंयचा रे दुखता खंयचा रे? कितवी वय हुई. अच्छा, येयलें चिकन लॉलीपॉप आनी अलिया जाय आयस्क्रीम. हुंय आनो दीदी आयस्क्रीम हात गो. तूं खाता लॉलीपॉप? खाता हा. सॉसा लायनाका, प्लेन हा. आनी चोय येयली आमगेली बिरयानी. हांवें केल्या चिकन बिरयानी, एशलीन केल्या मटन बिरयानी. चोय, आनी अनायरा तेगे आयस्क्रीम एन्जॉय कोता आनी ओ कसो रे स्वीट कॉर्न सूप. आनी अलिया चोय चिकन लॉलीपॉप खाता, सॉस लायन आनी खाता. ईट ओके, बीग गर्ल जाल तूं आतां. हा ए कुकू, ए कुकू. चला आतां आमी जेयताय. ओके, मागीर मेळटाय तुमकां. Later. सो इचोय जाल्या आतां कितू जाला टायम? 7 o'clock जालें आनी आम ऑद आटे पावले आनी आमी बरी न्हीद मारली न्हू रे सगल्यांनी. आनी चोय आनू, आनू गे दुसोटा काळटे दांत अडो रडोता बाबडें. सामको आयस ना देखून तेका can घेयलें सॉफ्ट ड्रिंकाचें आनी तोंडाक काड म्हणून. सो आतां मातशें बरें जालां न्हू रे आनू? हय, आनी एक 51 मिनट्स उरले. हय, 51 म्हणल्यार हाफ एन our आसता. हय, हाफ एन हाफ एन our आशिल्लें. हॅलो हॅलो, न्ही बर न्हीद मारल्या. आनी दाडा गेला कॉफी हाडपाक. दाडा दाखय तुमकां हांव. हिंगा आतां अशें दाडा वचय. आम रावलोली कॉफी घेवपाचो. हिंग कॉफी घेताय आनी दाडा वचय बसोन रावता. गाडी कोण? कितें बाबा? गाडी कोण? म्युजीक लायला हा मस्त आनी दाडा हिंगा. चल, तेका मातशें वर भायल्या देख मातय. One hour later. So hi friends, इचोय आतां हिंग जाल्या 11:30 रातीची आनी व्लॉग कांय काडपाक मेळना म्हाका. आमी येन बी you know हें चालू बेबीचे. आनी तोंडी जाल ना, आनी गे तीत काडा, तेका दुखोता. ओके, सो येस, म्हाका व्लॉग बी कांय काडूंक मेळना. आमी येयले आनी अनायरा गेलो you know ऑदाटेकू लायक सारको सोडपा लागोलें. पेन किलर दिलो तेका, बट ती थोडे थोडे न्हू. सो डॉक्टरान सांगला तेका आफ्टर 8 आजू दी मू पेन किलर, एक पाट दिल म्हणटी दिनाक मू, बरें न्हू न्हू चडूय पेन किलर्स. सो तेका आयस दोन, थोंडे उदका बॉटली दोन, हे दोन दोन दोन. चोय, आतां येयलीं घरा, बेग बेगीन जेवण केलां आमगेलें. हांकां दोगांयकूय जेवयलीं, लायलें जेवण. आनी चोय आनू, आनू गे सारको चड सुजोला न्हू रे ही सायड. चोय, आख्खी सुजयल्या पेनाचे तेका आनी सारकें चड दुखत बाबडें तेका सारकें. आतां तें आयस हें दवरलें आनी आतां आनी हाडपाक गेला दाडा. हे रोखडी मेळटा तें जाता तेशी कोल्ड ना कोणाक बाबा. आनी ब्लड बी अजून येत तेका न्हू रे, अजून ब्लड बाबा कोणाका कोणाका. सो एक आटे दिसता लायक बेश्टी काळ गाय मो, बट नो, डॉक्टराको सारकें उलोवन सगळें कोण डॉक्टर म्हणपाक लागलो बेटर काळ्या बरी, because तेका you know थोडे थोडे दिसान पोत पोतू पेन येतलो आनी मागीर इस्कॉल बेश्टी पेड्या जाताय. सो डिसायड केलें काडया मू. आनी एज it is तेक ती आनी न्यू येता पोंदा आनी आहा तेगेली. सो तेका लागून हांवें म्हळें चल काडया. आनी म्हाका दिसना फाल्यां इस्कला you know हांव तेका धाडपा ना, कित्याक म्हाका खबर आहा मुगे काडू त्या दोणां हिंगा काडू हांवें मास्कट सारको. म्हाका मुगे एक वीक गेल, म्हाका मुगे दोन दाडी काडल्यो आनी सारको एसो पेन येता. I can understand बाबा. तेका सोतायनाक न्हू बाबा. आं, दिदी बोर ना न्हू. ओ बेबी, तेका तें हेडो जाय, तेजे बरें हेड न्हू तें. अरे, प्ले रुमांत वचना. साडी कितें जालें आनी न्हिदया आमी आतां. आनी मेडिसीन दिवपा जाय आनी मागीर न्हिदतलीं आमी. एशली फार्मासीन गेला आयस पॅक काडपा, दुसरें बरें क्वॉलिटीचें. एगे तोंडी कितें जात मावनो पावडर बरें आसलो अशें. दादा येताय, आमी व्हिडिओ चेताय. Video. दादा येताय. हय रे, डाडे येतलो. आतां. ओके, सो चल, हांव मेळटा तुमकां मागीर. Okay, bye. Comment. Share. Subscribe. The Gonvers Family.